चॅनलाक तुमका सर्वांक स्वागत। हांव रवीना आज तुमका तायखोळो रांदची रीत दाखयता। तायखोळो नुस्तें आमच्या करावळीचे एक स्पेशल रांदप। ही भाजी आमकां साधारण जून मध्ये तावन ऑगस्ट एंड मिसर मात्र मेळटा आनी हे जिवाक भोव बरें। तकाच आज हांव आतां हाजे सांगता भिकणां आनी आंबाडे घालून एक रुचीक नुस्तें तयार करता। तर आमी पळोवया हें नुस्तें कशें रांदचें। हे रांदप करूंक जाय असले वस्तू एक पटी पळोवया, मागीर हांव डिटेल्स जावन सांगता। हांवें हांगासर तायखोळोचो पालो मात्र घाला, तुमकां जाय जाल्यार ताजे तरणे देंट आसल्यारय घालयेत। हांवें पालो नितळ करून इल्लोसो वेळ मिठा उदकांत घालून दवरलो, कसलेंच किडे आसल्यार ते चलतात। आतां सर वस्तू कुकरांत घालून उकडया। पयलें हांवें शिंदिल्लो पालो घालो। आतां नेक्स्ट हांव हाका एक 20 भिकणां घालता। भिकणां हांवें बरी करून धुवन दाडवून ताजी भायली कात काडला। ताजे सांगता हांवें 4 आंबाडे घालात। आंबाडे मस्त ल्हान आसल्यान हांवें 4 घालात, तुमी 2 घाल्यार मस्त पावता। मीठ रुचीक, 2 कुलेर गोड, इल्लोसो हळदी पिठो आनी 1 कुलेर भर रविनास बाफात मसाला, तुमकां दुसरो बाफात मसालाय घालयेत। कलदें कप उदक घालून कुकरांत 2 विसिलां काडया। आतां एका कुंडल्यांत तेल आनी तूप भरसून फोण्णाक तयारी करया। हाका 2 बारीक शिंदिल्ले पियाव घालया आनी बरें करून इल्लो वेळ भाजया। पियाव भाजतना रुचीक मीठ घाला, पूण सर्तीक मीठ घालूंक वचनाकात, आमी हाच्या पयलें उकडटनाय मीठ घाला। पियाव बावून येतना हाका 5 तावन 6 दाडयल्ली लसणीचे बयो घालून इल्लोसो वेळ भाजया। लसण तामशी जावन येतना आमी उकडलें पालो आनी भिकणां हाका घालून मिश्रण करया। ह्या रांदपा विशयंत सर्तीक माहिती डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत आसा, थंयसर तुमी वाचून पळया आनी कमेंट्सांत म्हाका बरया। सक्कड मिक्स करून जाल्ल्या उपरांत हाका कलदें कप नाल्ल घालून मिक्स करा आनी एक 2 मिनिटां भर शिजल्यार पावता। रुचीक आनी परमळीक तायखोळो नुस्तें तयार जालां। म्हजो व्हिडिओ पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक धन्यवाद। परत नवे रेसिपी सांगता तुमकां हांगासर हांव मेळटली। देव बरें करूं।